Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. जय भवानी, जय शिवाजी, छत्रपति शिवाजी महाराज की जय। हरा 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 जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। हांव मागता की देवा कडेन लॉर्ड रामा कडेन की आमचे प्रधानमंत्री आनी सगळ्यांनी हातभार घालो आयज ते सक्सेस जावपाक। आमचे इनॉग्रेशन जाल्लें आसा की सगळ्यांक देवाचो आशिर्वाद आसचो, आमचो देश बरें फुडें वचचो, सगळ्या आमच्या लोकांक एकवटाक आनी मोगान एकवट करचे आनी बरें उदरगत फुडलें जावचें आनी तशेंच जाता उदरगत जावची आनी आमचो देश नंबर 1 जावची म्हणून अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर। गेले कितले दीस लोक जे उत्सुकतेन वाट पळयताले की 22 तारीख केन्ना जातली काय म्हणून, आनी तातूंत एक म्हणून सबंद देशभर ज्या तरेचे एकूण वातावरण म्हणजे आमी पळयतात गेले 15 दीस वेगवेगळे धार्मीक स्थळांची क्लिननेस ड्रायव्ह आसत, एकमेकाक 22 तारखेचें निमंत्रण दिवपाचो विशय आसत आनी त्यामुळे देशभर आसून सबंद जगभर एक वेगळ्या पद्धतीचें वातावरण जाल्लें आसा। आज देशांतल्या सगळ्या देवस्थानां भितर आसत, गोंयांत प्रत्येक देवळा भितर धार्मीक कार्यां आज लोकांनी केली, बऱ्याच देवळां भितर आज महानैवेद्य आशिल्लो आनी ज्या वेळाचेर पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ही प्राण प्रतिश्ठेचो विधी पार पाडटाले, देशांतल्या प्रत्येक नागरिकाच्या दोळ्यांच्यान दुखां आयलीं। म्हजे बरोबर हांगा संजय आसा पालवलकर जे स्वता अयोध्येक गेल्ले कारसेवक म्हणून। आतांच आमी एका कारसेवकाचोय हांगासर सन्मान केलो, कारण त्या वेळार कोणाकूच खबर ना की आमी जे कार्य करपाक फुडें वतात हें जातलें काय कितें, आनी ताका लागून हें केवळ देवूळ नासून हें आमचें राष्ट्रप्रेम आसा। अशा पद्दतीचें उद्बोधन आज सकाळींच आमी दनपारां आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींचें आयकलें आनी त्यामुळे एक वेगळें वातावरण म्हणजे वचत त्या भागा भितर आमी बऱ्याचदा पळयतात की स्वखुशीन आपली गाडी घेवन येवप आनी खास करून युवक जे आसात ह्या युवकांचो मोठ्या प्रमाणात इन्वॉल्वमेंट ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आसा आनी ताका लागून वचत त्या आज जर खंयच्याय रोडार वचत तुमी प्रत्येकाच्या हात्या भितर बायक रॅलीचें आयोजन केल्लें आसा। हांव पणजेच्यान हांगा ये पर्यंत हांवें 3 बायक रॅली पळयल्या वाटेर आनी त्यामुळे स्वखुशीन काल हांवें सांताक्रूज आमी 4 बायक रॅली सुरू केल्ली, रातच्या 11:30 महालक्ष्मीच्या देवळा कडेन सोंपली, म्हणजे 7:30 वरां ही बायक रॅली आनी सगळे यूथ भितर सुरवातीक आशिल्ले ते एंड पर्यंत। आनी हें करतना खंयच्याच भुरग्याक कोणें पयशे दिवना, पेट्रोलाचो खर्चय दिवना, पूण प्रत्येकाच्या मना भितर एक देश भावना ही जाल्ली आसा आनी प्रत्येकाक दिसता की अयोध्येक जें मंदीर जाल्लें आसा त्याच्या हातूंतल्यान तो उत्साहान आपणें कितें तरी करपाक जाय ही भावना सगळ्या भितर निर्माण जाल्ली आसा। ताका लागून हांव खरोखरच एक बरें दिसलें, कारण आमी हळदोणा मतदारसंघान आमच्या आतां गल्यान बाबतीक सांगलें की आज हांगा आमी बायक रॅली केल्ली आसा। हळदोणा किंवा सबंद गोंय भरल्या सगळ्याच देवस्थानां भितर आज धार्मीक विधी आशिल्ले आनी प्रत्येक हातूंतल्यान प्रत्येक स्वखुशीन कोणें कोणाकूच सांगूना, पूण सगळ्यांक दिसता की हो म्हजो उत्सव आसा आनी एक राष्ट्रप्रेम ही हातूंतल्यान जागृत जाल्लें आसा। आनी ताका लागून हांव खरोखरच ज्यांच्यांनी कारसेवेकारांनी आजचो विशय न्ही, तर एक 500 वर्सां पासून जे आंदोलन ह्या विशयाचेर सुरू जाल्लें, ह्या आंदोलनाक खंय तरी एंड जाल्लो आसा, भव्य अशें मंदिरूय जालें आनी आज रामलल्लाची स्वताच्या घरांत ताची प्राण प्रतिश्ठा जाली। आज उलयतना ताणें सांगलें की रामलल्लाजी त्या वेळाचेर घरचो कलह निर्माण जालो म्हणून 14 वर्सां वनवास केलो आनी 14 वर्सां नंतर ते परत आपल्या त्या हातून आयले आनी त्यामुळे आज रामलल्ला परत एकदा 500 वर्सांनी परत एकदा आपल्या स्वताच्या अशा घरान रावपाक आयिल्ले आसात। जय जय श्रीराम, जय जय श्रीराम। जय श्रीराम, जय श्रीराम, बोलो जय श्रीराम, जय श्रीराम।
ओके